अभी बोर्ड मारे अभी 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 11.5-12 लाखाचो एक हे एस्टिमेट आसा. तशेंच इंटरनल सिवरेज सिस्टम कनेक्टिविटी जी आता खूब पोन्नी आशिल्ली आनी ताच्या खातीर परत ह्या वाड्यावयल्या लोकांक सिवरेज ओवरफ्लो जाताली, ती रस्त्यार येताली. भुरगीं हांगा सकाळी फुडें स्कुलाक वता आसतना म्हणजे हांगची लोक जे ऑफिसाक बी वता आसतना तांकां सदांच त्रास जातालो आनी तांच्यो कंप्लेन्स आशिल्ल्यो की ते सिवरेजींतल्यान तांकां चलचें पडटालें. गाडी वता आसतना ती सिवरेज तांचेर पडटाली. सो आमी तेन्ना प्रपोजल घाल्लो, तो पास जावन आयलो आनी आज हें काम स्टार्ट जाता. म्हाका दिसता हें काम स्टार्ट जातकूच हांगा जी सिवरेज कनेक्टिविटी आसा ती स्ट्रीमलायन जातली आनी जे ओवरफ्लो जातालें तें बंद जातलें. सो एक म्हाका दिसता तांचो एक डिमांड आशिल्लो तो आमी हें केला आनी हो रस्तेय बी आतां सगळे ह्या दिसांनी ते सिवरेजा खातीरूच आमी रावल्या आनी ते सिवरेज सिस्टम जातकूच आमी रस्तेय करपाचें आमी स्टार्ट करतले. So also वास्कोय मातशें डिगींग जालो. सो वॉट एक्झॅक्टली इट इज ऑल अबाउट? नाही, आता ऑल रोड्स इन वास्को आर बींग नॉट हॉट मिक्स्ड बट खंय पॅचिंग करपाक ते पॅचिंग करतले पयलीं. दीस वॉज नेसेसरी म्हणजे अंडरग्रावंड केबलिंग करता आसतना सगळ्याक फोडप जाताच. अंडरग्रावंड केबलिंग वयल्यान व्हरपा मेळना. सो फोडाफोडी जातात, ताजो त्रास लोकांक थोडो जाता. पूण एकदां ते कंप्लीट जातकूच म्हाका दिसता नोबडी वील हॅव ट्रबल. आनी वयल्यान जे आमकां लायटी अश्यो बुरश्यो दिसताल्यो, फ्लक्च्युएशन जातालीं, पावसान आमकां त्रास जातालो, ते सगळे त्रास दूर जातले. सो म्हाका दिसता थोडो त्रास आमी सगळ्यांनी थोडो सहन करचो आनी इमिडिएटली आतां म्हाका दिसता अरावंड 15 days तांचें आनी काम उरलां. ते जातकूच मागीर आमी सगळे जे पॅचिंग आसा जे तांणी खणलां ताचेर टार घालतले आनी मागीर एकदां सगळे जातकूच एकदां हॉट मिक्स करतले. सो थोडो त्रास म्हाका दिसता सगळ्या कडेन जातलो. आनी आतां सिवरेज आतां आमचे उरुले बेलाबाय मेस्तावडो थंय स्टार्ट जाता. ताचें फाल्यां परवा इनॉग्रेशन आसा. म्हणजे 50 वर्सां पयलीं पसून सिवरेज नाशिल्लीच थंय अजून पर्यंत. मदीं कोणें तरी प्रयत्न केलो पूण तें जावना. पूण आतां तें व्हडलें काम उरुले बेलाबाय मेस्तावडो त्या एरियेंत स्टार्ट जाता आनी तातूंत भितर हय आनी सगळो सिवरेज आमी सिस्टम स्ट्रीमलायन करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. विच वील बी स्ट्रीमलायन इन द नेक्स्ट फ्यू इयर्स. नॉर्मली जाता तशेंच आसतलें. कमिटी आमचे कडेन आयिल्ली मेळपाक आनी कमिटीक जाय तशेंच जातलें. कार्निवल सदां भशेन कार्निवल वाचून नाल्यार शिगमो आसूं, दीस आर आमचे ट्रेडिशनल फेस्टिवल्स आनी दीस फेस्टिवल्स वील बी सेलिब्रेटेड इन द सेम मॅनर वीच दे हॅव बीन सेलिब्रेटेड ऑल दीस इयर्स. मे बी आनी इल्लें एक्स्ट्रा कितें कमिटी कडल्यान आमचे कडल्यान करून एक वास्कोच्या लोकां खातीर, मुरगांवच्या लोकां खातीर आनी मनोरंजन करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. सो ताजे खातीर कितें तयारी करपाक जाय, रस्ते सारके करपाक जाय, कितें करपाक जाय, दॅट ऑल वील बी रेडी आनी करतले आमी सगळें. देर इज नो प्रॉब्लम. ह्या फाटी वायऱ्याची बी थिंगा तुमी सगळे ह्या फाटी वायरी वयल्यो नाच. सो दॅट इज नो प्रॉब्लेम. आनी ज्यो केबल्स आशिल्ल्यो इंटरनेट केबल्स, म्हणजे इवन वेन आय वॉज द कावन्सिलर हांव झगडटालो की ह्यो केबल्स जे ऑपरेटर्स आसा तांकां रुल्स कांय ना, रेगुलेशन्स कांय ना, ते कोणाचें परमिशन घेना, कांयच घेना आनी आपल्याक जाय तशें घालतात म्हणून. पूण तेन्ना ताजेर दखल कोणें घेवना. पूण आतां जेन्ना तो प्रॉब्लेम एज ओवरग्रोन आतां सगळ्यांनी एक्शन घेतलें आनी कालूच म्हाका दिसता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तांकां 7 दिसाचो अल्टिमेटम दिला की तुमी आमचे पोल्सा वयल्यो काडना जाल्यार आमी कट करतले म्हणून. सो म्हाका दिसता ते काडले आनी तांणी स्ट्रीमलायन केलें. तुमकां याद जातली लास्ट टायम पसून हांवें केबल ऑपरेटर्सांची मिटींग घेतिल्ली आनी तांकां सांगिल्लें की आमी स्वता तुमकां खर्चान आमी अंडरग्रावंड करून दिता, तुमी भितरल्यान घाला म्हणून. आनी ते 10तले भितर 4 केबल ऑपरेटरांनी तेचे आमकां सपोर्ट केलो. 6 जाणांनी आमकां सामकें कॅर पसून करूं ना गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीजाक
एंड दे डीड इट. सो तांकां आतां हें बरें की थंय बी वायरी आतां पळय थोड्यो थोड्यो वयर आसा त्यो कट जातल्यो ऑटोमॅटीक. सो पाथवे म्हणजे कार्निवाल आसूं, शिगमो आसूं, नरकासूर आसूं, कितें आसूं तांकां फ्री एक्सेस मेळटलो. सो दॅट वील बी अ व्हेरी गुड रोड फॉर ऑल दीज एक्टिविटीज. सो द लास्ट थिंग अबाउट द रॅम्प सो गेटीचे आमी हाजे पयलीं हांवें सांगिल्लें आसा सीएमा कडेन उलयलो हांव आनी सीएमान सांगलां की आपूण एमपीटीक एकदां आपोवन वी वील सॉर्ट इट आउट म्हणून. आनी ताणें एकदां आपोवपाचें केल्लें देन ही हॅड टू लीव फॉर दिल्ली. सो कालूय बी तो दिल्लीच आसा. आज सांजचे आमी मेळटले. सो टुडे आय वील डिस्कस विथ सीएम एंड वी वील टेल हिम टू रिमूव द गेट. पळय नॅशनल हायवे आसा, गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आसा, इतलें आसतना एमपीटी आपली मनमानी करूंक शकना. दिस इज रॉंग ट्रेंड वीच इज बींग सेट बाय एमपीटी. आज लोक चाळवल्या. आज सगळे बायणाकार न्ही, सगळे वास्कोकार, मुरगांवकार, हुएवर इज युजींग दॅट डावन रॅम्प टू बायणा सगळे एजिटेटेड आसा. आमी तांकां खंय तरी तातारून दवरल्या की सीएमा कडल्यान आमकां 100% कितें तरी सोल्युशन येतलें आनी आय एम कॉन्फिडंट सोल्युशन येतलेंच म्हणून. ती गेट ताणें काडचीच पडटली. देर इज नो ऑप्शन. कित्याक दे कॅनॉट डू लायक दीस विदाउट टेकिंग एनीबडी इन टू कॉन्फिडन्स. ते आपली मनमानी करतात वीच वील नॉट टॉलरेट. आमी फक्त रावल्या सीएमाचें एकदां मिटींग जावनी म्हणून तांचे बरोबर आनी कितें नॅसेसरी स्टेप्स आसा बिफोर दॅट वी वील टेक. सो हांव लोकां कडेन अपील करता. म्हाका खुबशे लोक कालूय ऑफिसान येवन तांणी मेमोरेंडम दिवन गेले. खुबशे लोक म्हाका फोनार सांगता, खुबशे मेसेजी येता आनी पळोवपाक गेल्यार एवरीबडी इज एजिटेटेड. म्हणजे लोक इतले बेजारल्या, चाळवल्या. म्हणजे तुमकां बाकीचे सांगतले की दॅट गेट हॅज टू गो. फाल्यां आज तुमी गेट घाल्या, फाल्यां तुमी CISF कावंटर घालतले थंय, फाल्यां तुमी बंद करतले, मागीर कितें? सो दीस कॅनॉट बी अलावड एंड एटलीस्ट आय वील नॉट अलाव दीस थिंग टू हॅपन. पूण फक्त सीएमाचें कितें ताजे कडल्यान तांचे कडेन बसून उलोवपा खातीर आमी रावल्या आनी दॅट वील बी सॉर्टेड आउट. आज आमी सासमोळेचे सनीबी बिल्डिंगाचे रहिवासी आसा. आमचे तानावडे बाब आसा, कुट्टी आसा, एंथनी, राजा जाधव, समीर सगळे आसा. आमी सगळे जाण खूब आभारी आमचे आमदार श्री दाजी साळकर यांचे की तेंच्यांनी हे काम 11.5-12 लाखाचें काम घेतला. आज आमचो कावन्सिलर दिलीप बाब आसा. कारण आमी सगळे जाण हांगा रावपी हांगा भरपूर फेस करताले. म्हाका आतां दर दिसा फाटल्यान सिवरेज आयजी एग्जाम्पल आयजी ती फुटल्या. हांव आमदार दाजींक कितले फाटी हांव झगडी केल्या फोनाचेर. मॅडम अदिती आसत, आमचो पांढरे आसत, जेई आमची अदिती, तिका कितल्या फाटी बोवाळ मारता पळय कितें कारण फुट्टाली. ही लायन कांय वर्सां पूर्वी आमचे आदले बीजेपीचे आमदार कार्लूस आल्मेदांनी घातलेली. पूण कालांतरांनी बिल्डींग जाली, पॉप्युलेशन वाडलें म्हणून आज दाजी साळकाराचें परत अभिनंदन आनी धन्यवाद की तेंच्यांनी अपग्रेड केला. अपग्रेड करून मोठी पायपलायन घालता की फुडें हो प्रॉब्लम जावचो न्ही म्हणून. कित्याक हांगा स्कुलाची भुरगीं वयतात, मागीर आमी ऑफीस गोईंग आसा, सकाळी फुडें पयल्या घाण दिसताली. पूण लोकांच्या कडेन विनंती की ते सिवरेजीन लोक कितें नाना वस्तू त्या टॉयलेटीन उडयता आनी ती चोकअप जाता. आनी PWDचे हो मानतेश आसत, आदिती मॅडम ते हाडून क्लीन करता. लोकांची जबाबदारी उरता. तशेंच आमी हांगा ह्या वेळाचेर सगळ्या वाडेकारांच्या वटेन मागताना कितें आमच्या हांगासर एक हें आसा, व्हडली नाला आसा वीच वॉज अ रेन वॉटर. पूण एका लोकांनी कितें केलां मांगरांच्यान, कोणाचे ब्लेम करना, ते एक टायमार सिवरेज नासली तेन्ना तेंच्यांनी सिवरेज सोडटाले भितर. पूण आयज मांगरांनी सिवरेज हाडला दाजी साळकरान. पूण ती सिवरेज ह्या नाल्यान येता आनी नाला ओपन आसा. आयच्या शतकान तरी नाले ओपन रावचे न्ही, कित्याचेर मस्किटो ब्रिडींग जाता. आमी ती मागणी केला. म्हाका दिसता नेक्स्ट स्टेपान चेअरपर्सन गिरीश आसत किंवा आमचे आमदार दाजी साळकर, PWD हो नालो मातसो ल्हान करून ताका कवर करचें. कित्याक इट इज डेंजरस सगळ्यांक घाण. आनी हो रस्तो सुद्धा जो आसा, हो रस्तो सुद्धा हेच्या नंतर जातलो. हेच्यासाठी आमी दाजी साळकर आमदारांचे खूब आभारी आहा, PWDचे आभारी आहा, कावन्सिलर दिलीप बोरकर सगळ्यांचे आभारी आहा. तुमी उदो रॅम्पाचो विशय उलयलो एमपीटीचो. आमदार दाजी साळकरांनी, आमदार संकल्प आसत किंवा दोतोर प्रमोद सावंत, नितीन गडकरीजी येदो व्हडलो रोड केलो, हायवे केलो, फ्लायओव्हर केलो, करोडांनी रुपया मोडून. पूण तो बायणाकारां खातीर कितें फायद्याचो? तेन्नाच ठरयल्लें मनोहरभाई आसतना की एक रॅम्प जातलो की बायणाकार जे मांगरांतल्यान गर्देंतल्यान येता ते सकयल देंवतले. पूण कालांतरान आमी पळयलां कितें की एमपीटी गेट घालता कामत गॅरेजी कडेन, थंय गेट घालता. आमदार दाजी साळकारान ताका प्रखर विरोध केला. आनी एमपीटी म्हाका तेन्ना कसली दादागिरी करता. पयलीं जरी रस्ते मनोहरभाईन म्हटलेलें ते सांगता तुमकां, एमपीटी जरी तुमची आसली, रस्ते गोंयकारांचे आनी गोंयचे आसात. हेका लागून आमी बायणाकार खर विरोध करतले. आमदार दाजी बरोबर आसा. एमपीटीन आपली दादागिरी बंद करची. एमपीटी ग्राउंड जालो तो सुद्धा तेंच्यांनी ऑक्युपाय केला आनी CISFचे क्वॉर्टर्स करून दवरल्या. ते एमपीटी ग्राउंडार आमी सगळे खेळोन व्हडले जाल्या. तो एमपीटी ग्राउंडूय ओपन करचो आनी तो रॅम्पी बेगीन ओपन करता. आमी सगळे जाण दाजी साळकरा बरोबर, आमदारा बरोबर आसा. गरज पडली जाल्यार आमी सगळे रस्त्यार येतले आनी एमपीटीचेर मोर्चा व्हरतले. पूण हो रॅम्प ओपन करतले. त्याच बरोबर एमपीटी ग्राउंड जनते खातीर ओपन करतले. CP आज तुमी मुद्दाम जावन येयले आनी सेवेची चालू केला, कशें पळयता तुमी?
आयज जी आमच्या सासमाळे बायणान थंय आमचो एक सिनियर कार्यकर्ता जयंत बाब रावता हो एक्चुअली प्रॉब्लम आता जाली 10-1 वर्सां जाली हे ओवरफ्लो जाता आनी लोकांक त्रास जाता हांगा कशें जालें पयले बिल्डिंगे बी नासल्यो आतां लोकसंख्या वाडल्यो बिल्डिंगे वाडल्यो आनी हे ओवरफ्लो जाता आतांच तुमी पळोवंक शकता फाटल्यान कशें ते व्हांवता ते इट इज इन व्हेरी बॅड कंडिशन आनी हे आमी एक्चुअली हार्डली फ्रॉम 300 किलोमिटर फ्रॉम द सिटी हे अशें जावपा जायना आनी इवन PWD सिवरेज ऑल्सो शूड टेक केअर इफ देर इज अ प्रॉब्लम आतां धाकटे पायपलायन आसा आतां व्हडली करपाक जाय हे चिंतप पयलीं 10 वर्सां पयलीं येवपाक जालें मागीर सिवरेज कंटेनर वांगडा नाल्यार आमदारा वांगडा पूण हे खंय तरी जावंक पावना आनी ऑल ओवर वास्को आतां आमी सिवरेज लायनाचें आमचें काम सुरू जाल्लें आसा आमदारान सगळो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा की प्रत्येक वाड्याचेर सिवरेज जावपाक जाय कित्याक सगळे लोक आपणाचे गटरान सोडटा व्हाळान सोडटा आनी आमकां तांकां हें करपाक जायना कित्याक तांकां फॅसिलिटी ना सो येणाऱ्या काळांत जर 2 वर्सां भितर तर सगळ्या वास्कोभर तर सिवरेज लायन जाली तशें काम सुरू जालां अशें आमदारान घेतलें सिवरेज जावपाक कारण कितें आसता आमी लोकांक लोक म्हणटा की सिवरेज आमगे सिवरेज ना पूण सिवरेजा खातीर आमकां एक पंपींग स्टेशन बसोवपाक पडटा त्या खातीर पंपींग स्टेशन बसोवपाक आमकां एक जागो जाय पडटा तो जागो मेळना कारणा खातीर ती सिवरेज लायन थंय येना पूण देवाच्या हेच्या देवळान आमच्या वॉर्ड नंबर 16 2 जागे आमी आयडेंटिफाय करून आमी काम सुरवात करपाक फाल्यां काम सुरवात जातली आनी खरेंच आमदाराचें देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तो व्हडलो प्रोजेक्ट आसा 40 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा फूल वॉर्ड नंबर 16 भितर आमचो कवर जातालो जे दिसा तें काम सुरू जाल्लें तेन्ना म्हाका कॉल येयलो लोकल्सांचो तेन्ना हांव थंय गेलो आनी ते गेट बंद केली ते गेट बंद करून हांवें ते कॉन्ट्रॅक्टरांक बंद केलें म्हणून आनी आमी आउट ऑफ स्टेशन आसलेले पूण ते चोरयांनी रातचे ते पेंट मारता आनी कितें काम चालू करता इट इज व्हेरी बॅड अपार्ट फ्रॉम द MPT तर तुका तर तूं लिगली कितें करता तूं दिसाचें कर तूं रातचें करता जाल्यार तेन्ना थंय कितें आबार दिसता पडटा कितें फिशी आहा म्हणून तूं आमदार आसा आमदार लोकल आमदारा कडेन उलय बाबा तूं अशें कितें करता आमकां कन्सर्न कर बिकॉज वी हॅव द ऑथॉरिटी आनी आमकां लोकांक फेस करूंक पडटा तुमी तर आमकां सांगलें आमी लोकांक सांगूंक पडटा आमकां जे प्रमाणे ह्या रस्त्या बद्दल सांगलेलें नितीन गडकरी साहेबान कित्याक बाबा हो रॅम्प आसा तो एक्झीट आनी अपर रॅम्प आसतलो हो बायणाकारांक खातीर आनी वास्कोकारांक खातीर तो खंय तरी थंय ओपनिंग करता आनी हांगा दुसरें हें जाता तें व्हेरी बॅड टू इयर आमदारान तो इनिशिएटीव घेतला म्हटला आमदारान CM कडेन उलयता म्हटला आनी हो बेगीनच्या बेगीन कित्याक हो वास्कोच्या खातीर हो हितू आहा आनी हो ब्रिज जो जाला तो वास्को खातीर जाला तो तेतून खंयसर तरी बाधा येवपा येना आनी हेंच्यांनी मातशें बेगीनच्या बेगीन करचें म्हणून पूण ती जे पळय लिगल आसल्यार तें आमकां सांगून करपाचें न्हू सी वॉट एवर द थिंग्स आर कमिंग टू वास्को सिटी यू हॅव टू कॉन्टॅक्ट टू आयदर PDA ऑर म्युनिसिपालिटी कळ्ळें न्हू पूण खंय तरी तेंच्यांनी आमकां कांयच सांगूंक ना म्हणजे खंय तरी काय सांगूंक ना म्हणजे इनलिगल तूं आपणाची प्रॉपर्टी तूं खंय काय करूंक शकना यू हॅव टू टेक द परमिशन गोवा शेपटी टेकिंग द परमिशन रेल्वे टेकिंग द परमिशन आनी तुमी कशें घेवंक ना वेन इट्स कम टू द रोड सो इट इज व्हेरी बॅड आमच्या आमदारान तेचेर ठाम हें करपाक जाय निश्चित करपाक जाय आनी शूड स्टँड विथ द पीपल आनी हें जावपाकूच जाय कावन्सिलाची कितें स्टँड कावन्सिल स्टँड वी आर विथ द पीपल ना आमी लोकप्रतिनिधी आमी लोकां खातीर रावपाक जाय न्हू जे लोकांक जाय ते आमकां जाय न्हू जे इतले करोडांनी पयशे मोडले आमचे टॅक्स पेयरांचे तेच तर आमकां यूज जाल्यार फायदो कितें आमचे MLA साहेब वास्कोचे त्यांना देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हाज्या वाड्यान म्हाका दिसता 4th प्रोजेक्ट जो आतां जाता तो मांगोरिलान जालो म्हणजे ते काटे बायणा जालो मागीर ते खापरेश्वरा कडेन जालो 3 जाले ते आनी हो 4थो सो जे म्हाज्या वाड्यान जे काम जालां सिवरेजीचे जे ओल्ड पायपलायन्स आसा ते चेंज करून दवरले सरान दिले आमकां ते आनी तांकां लागून आनी परत एकदां हांव तेंचे खरेंच आभारी आसा आनी जितले आतां मांगरान थोड्यांक कनेक्टिविटी ना तेजी सिवरेजीची सो आमी आदिती मॅडमा कडेन एकदां उलयल्ले एक म्हाका 7-8 कितें तरी घरां उरल्या ती कित्याक ती डायरेक्ट गटरान येता आनी ते गटराचे सगळे हांगासून हे नल्लान वयता सो ते जयंत जाधवान ते एकदां पॉयंट रेज केलो तो थंयचे थोड्यांची कनेक्टिविटी ना म्हणून हांगा थोडे सिवरेजीचें उदक येता सकाळी फुडें चड वास मारता सो हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सिवरेज डिपार्टमेंटाक की थोड्यांची घरां कोणाक कनेक्टिविटी ना तांकां मातशें ते खंय तरी एडजस्ट करून तांकां कनेक्ट करपाचें जेणे करून ते आमकां कांय त्रास जावचो ना पब्लिकेक आनी परत हांव आनी एकदां आभारी आहा कितें म्हाज्या हितून वाडान खूब डेवलपमेंट वर्क जाल्लें आसा सो दाजी सराक सांगता हांव आनीकूय म्हाजे 1-2-3 आहा प्रोजेक्ट ते मातशें हातीन घेवपाचे आनी ते मातशें क्लियर करपाचे